आयचो जो पळय मेन मुद्दो आसा आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या हेजें कारण मेन म्हणजे आमचे मतदारसंघात आमी एक कामां सारकी फूल फ्लॅश घेतलेली आसा. मेन म्हणजे आमकां मनसून येयल्ल्या कारणान आमी सगळ्यांनी पयलीं ड्रेनेजीचें काम घेतलां आनी त्याच बरोबर इंटरनल जे रोड आसा ते रोड आमी सगळे घेतलेले आसा आनी जेणे करून ते पावस येवच्या पयलीं सगळे कंप्लीट जावचे. पयर हांव सीएमाक मेळ्ळो न्हू, तुमी जाणा धावजे फ्लायओवर आहा जो रेल्वे ट्रॅक थंयसर अशी ट्रॅफिक जाम जाता जेन्ना गेट पडली एम्बुलन्स सुद्दां ते अर्दे 20 मिनटां उरता. पेशंटाक कितें जावंक शकता, कोणाक जीव वचूंक शकता. हेका लागून सीएमाक पर्सनल मेळोन आनी त्या फ्लायओवराचे बद्दल उलयल्लो आसा. सीएमान म्हाका प्रॉमिस केल्ल्या कारण सीएम म्हाज्या पेक्षा चड जाणा, कारण सीएम सर येता वयता त्या रोडाचेर येतालो पयलो आनी तेणी म्हाका प्रॉमिस केला आपूण जाता तितले बेगीन आपूण तें काम हातीन घेतलो म्हणून सांगला म्हाका तेणें प्रॉमिस केला. म्हाका खूब बरें दिसलें कारण तेणी म्हाका बरोवन सुद्दां दिल्या की आपूण हें काम जाता तितले बेगीन घेतलो. त्याच बरोबर 2024 आमचे गोंयचे साहेबाचें एक्सपोजिशन आहा, तुमी जाणा आसतले. 2024 हांव थंय ब्युटिफिकेशन करूंक सोदता एक सुंदर आमचें ओल्ड गोवा आनी हेका लागून हांवें एक सारको जाने माने आर्किटेक्ट घेतलेलो आसा. काम सुरू केला, एक बरो आराखडा तयार केलो हांव म्हाजो. तें घेवन ह्या दिसांनी हांव आमचो भाऊ श्रीपाद नायका कडेन वचपाचो आहा. त्याच बरोबर दुसरो जी किशन रेड्डी सरा कडेन वचपाचो आहा, सेंट्रल मिनिस्टर. त्याच बरोबर हांव रोहन खंवटे बाबा कडेनूय वचपाचो आहा. हे सगळे प्रपोजल घेवन 2024 म्हाका गोंयचे साहेबाचे जे पळय आमचे हे चालू आसतले तेन्ना म्हाका सामकें रेडी जाय अशें सुंदर ब्युटिफिकेशन आमी करपाचें ठरयल्लें आहा. तें म्हाका 2024 तुमकां सगळ्यांक दिसतलें की तें जातलेंच जातलें आनी सगळ्यांचे तेंच्या मदतीन आमी तें खंय वचूंक पडल्यार हांव वयतलो पण हांव तें करून घेतलो. त्याच बरोबर तुमी दुसरी आनी एक गजाल सांगता तुमकां, बांद बांदपाचे जे लोकांक हाल जाताले पयला लास्ट कितले 20 वर्सां लोकांचे कशे त्रास जाताले ते आमी बांद बांदपाक कॉमेन्स केले. थोडे जे पळय कितें व्हडली हें आसा कामां आसा बांदाची ती आमी आतां हातीन घेवपाक लागून आमी ऑलरेडी फायल पुट अप केल्ली आसा. सद्या फायनान्सान गेल्ले आसा, टेंडर काडपाचें आसा. तेंय काम आमचें जाता तितलें बेगीन जातलें. आमी एक दीस असो रेस्ट घेयना ती कामा शिवाय. सकाळ फुडें आमी जे पळय 8:30-9 बसता ते रातचे 11 पर्यंत आमचे सगळे आमचे बरोबर आमची टीम आसा. आमी ते सारके डीप वयता तितून आनी आमचे जितले पळय कितले 5 कामां जाता ती आमी करून घेवपाचें आसा. त्याच बरोबर आमचे तुमी जाणा आसतले तुमच्या मिडिया मार्फत हांव थोडे आमच्या इंडस्ट्री आहा पळय आमच्या खोर्लेन तांकां कळपाक जाय म्हणून तुमच्या मार्फत आमच्या इंडस्ट्रीन खोर्लेन जवळ जवळ 102 इंडस्ट्री म्हणजे कंपनी चालू आसा. आमी फक्त जाणा एक डेक्कन आनी एक सिद्धांताक अशें म्हणून आमी जाणा आसले पयले, पण 102 तितूंतले 70 चलता 70 आनी तितून भितर कशें जालां आमचे गोंयकार 5 आसल्यार ते 200 आसता बाकीचे. हांव हें खपोवन घेवचो ना, हांव तेका तुमच्या मिडियाच्या थ्रू सांगूंक सोदता आमच्या भुरग्यांक आमच्या मतदारसंघाच्या भुरग्यांक काम मेळपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी म्हाका प्रॉमिस केल्या आमी तुमकां जॉब दितलेच म्हणटा ते, पण अजून कांय ना, अजून कांय एक्शन घेतली ना. पण ही 8 दिसां भितर तुमकां सांगता ही 100% एक्शन घेतलो आनी आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळोवन दितलो हे म्हाजो प्रयत्न चालू आसा. एक आनी दुसरें म्हणल्यार लोकल भुरगे हे आमी चिंतता हांगा वयता थंय जाता तेंचे कडेन अशें जॉब अशें पडल्या तुमी खोर्लेन केन्ना येवन पळया जे 70 कंपनी चालू आसा तितून म्हाका दिसता हजारांनी भुरगे लोक काम करता. हेच जर आमच्या गोंयकारांक मेळ्ळे जावं आमच्या मतदारसंघात मेळ्ळे जाल्यार त्या खोर्ले पंचायत म्हण ती करमळे पंचायत म्हण ती कुमारजुंयची म्हण त्यो बाकीच्यो पंचायत आमच्यो म्हण जर हेंकां जाल्यार बेकारीचो म्हणजे तो प्रश्नूच येवचो ना. म्हणून हा जो म्हाजो मेन मुद्दो आसा ह्या सगळ्या कामां म्हणून हांव प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हें क्लियर करूंक सोदता. कारण हेचेर हांव चड हितून हें घेता मेहनत घेता की भुरग्यांक जॉब मेळचे आनी बाकीची सगळीं कामां जावपाची आहा. तशेंच आमचो आयज म्हाज्या बरोबर माजी सरपंच आनी आतां सद्याचो पंच विशाल राव आसा, म्हाजो मित्र बाबू मुळगांवकर आसा, तसोच म्हाजो मित्र माताय आसा. हे सगळे म्हाज्या बरोबर आसा आनी म्हाजी टीम फूल काम करता. आमी रात दीस काम करता. हेका लागून आमी रेस्ट म्हणटा तो चडसो घेयना कारण लोकांची कामां आमी पास करता. पळय आमी आतां आर्किटेक्टाक सगळो बऱ्यान बरो आर्किटेक्ट सारको जाने माने म्हणटा तसो त्या आर्किटेक्टाक
डिपार्टमेंटान सगळो आमकां प्लॅन दिल्लो आसा. अजून आमी तेजेर कितलो कॉस्ट येता तो आमकां अजून आमी पळयलो ना, पण काडला ते आमी आतां ह्या 2 दिसां भितर आमी आमचो श्रीपाद भाऊ कडेन हांव हाडपाचो आसा वचून ताका वचून तेजो टायम मागलेलो आसा ताका हांवें 2 दिसांनी मेळपाक पावता. तुम्ही लेबराचे वर्कराचे म्हणल्यार तुम्ही बाबूच मतदाराक मेळटा भविष्य ना आमच्या माझ्या मतदारसंघात पडटा ते ना, पूण ते लेबराचे लेबर मिनिस्टर म्हणून ते जाता ताका हांव मेळटलोच. त्याच बरोबर म्हाजी कितें तरी आमची पिडीएची घरां आसा ती तेंच्या नांवार कितली वर्सांच जाल्ली ना, तो इशू घेवन ह्या 4 दिसां भितर हांव बाबूश मतदारा कडेन मिनिस्टरा कडेन वचपाचो आसा आनी तेच्या कानार हांवें ताका मॅसेज घातली हांवें ऑलरेडी की हांव येवपाचो आसा. ती टीम घेवन जी नांवार तेंच्या जी पळय घरां ना ते टॅक्निकल सगळे एडवोकेट सगळे घेवन हांव तेजे कडेन वचून जाता तितल्या बेगीन तेंच्या नांवार ती घरां करून दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न चालू आसा. तुम्ही जसे विरोधी पक्ष असून सुद्धा तुका ह्या सरकाराकडून पूर्ण सहकार मेळटा? हय हय ऑफकोर्स. सो कशें आसता, म्हाका खुबशे लोक बरे आसा, कामां ही सरकारान करूंकूच जाय, ऑपोजिशनान आसूं किंवा पावरान आसूं. हे आपापलें एक काम करून घेवपाचें ताका एक धडाडी आसूंक जाय, त्या भशेन हांव ती करून घेता. ओल्ड गोवा डेव्हलपमेंटाचे उलयतात तेन्ना तुमी जो भायले प्लॅन करपाचो ताका सपोर्ट करतले? ऑफकोर्स हांव त्या प्लांटाक पयलो ओपोज करतालो आनी आतांय म्हजो चालूच आसा. अपोज करता काय सपोर्ट? जो जो गार्बेज प्लांट म्हणटा तुमी, हय ओपोज करता हांव. तो गार्बेज प्लांट थंय येयल्लो म्हाका नाका, कारण थंयसर इतली फ्लॅटां जाल्या, स्कुलां जाल्या, मठ आसा, गोंयचे साहेबाचे मेन दिसाक हजारांनी लोक येता. तो जर हांगा जर अशें जालें जाल्यार लोकांक कितें मॅसेज वयतली? आख्या वर्ल्डाचे लोक गोंयच्या साहेबाच्या पांया कडेन येता थंय दर्शन घेवपाक, तेच्या पांया कडेन येता. म्हणटा थंय तशें जावप हें सारकें न्हू, हें तांकां पटोवन दितलो हांव आनी तेंचे फुडें वचून सगळें डिस्कस करतलो आनी मागीर फुडें कितें ती एक्शन घेतलो. 70 कंपनीज म्हटल्यार 70 कंपनीज सो आता तुमचे फ्लॅट्स मागीर येतात, सो तुम्ही आता परमिशन कशें दिलें? फ्लॅट्स मागीर येयले बरें, परमिशन कशें दिलें? तेन्ना ते गार्बेज प्लांट आपूण खबर ना परमिशन दिवपाक नासलेलें. प्लांट हो गार्बेज प्लांट आजून काडूंक जाता, खंय व्हरोंक मेळटा. दुसरे कडेन जी लोकवस्ती ना थंय व्हरोंक मेळटा. आनी म्हाका हेजो 100% हांव विरोध करतलोच. रस्त्यार येवपाक पडल्यार जाता म्हाका, आख्ख्या लोकांक येवन रस्त्यार येतलो पूण हांव काडटलो. बाबू मंत्रान म्हणटा की जातलोच म्हणून तो म्हणून ते प्रत्येकाचे आपापले. हांव म्हणटा हांव थंय जावपाक दिवचो ना, प्रत्येक जाण आपापले म्हणटलेच. 70 कंपनी जरी सांगले न्हू, तुम्ही तेंचे कडेन डिस्कशन केला अबाउट जॉब तुमच्या? येस, तांकां आपोवन हाडलें आनी तेंचे कडेन डिस्कशन केल्लें आसा, प्लस परतय तांकां हांव आपोवन धाडलेलें आसा आनी आमचें ह्या दिसांनी डिस्कशन जावन ह्या म्हयन्या भितर कमीत कमी आमचे 100 तरी भुरगे जॉबाक लागतले. त्या हिशोबान हांव तेंचे कडेन म्हाजें सगळें मनोगत हांवें व्यक्त केल्लें आसा आनी म्हाका गॅरंटी आसा. एक इंडस्ट्रीन कितले पर्संट गोंयकारांक काम मेळटा म्हणून मागता? पण म्हाका दिसता कितल्या हजारांनी लोक काम आसा थंय. एटलिस्ट एका हितून आमचे जर एक 25-50 सुद्दां जर एका भुरग्याक जर काम दिलें जाल्यार खंय बेकारी उरतली, लोकांक बरा फॅमिलीक पोसतले तेंचे. एकट्याक जॉब मेळप म्हणल्यार 4-5 जाण आरामात तेजी फॅमिली बरे तरेन जेवंक शकतली. इम्पॉसिबल. म्हणून हांवें तें सगळें लिस्ट मागलेलें आहा. ते लिस्टा प्रमाणे मी स्टडी केली आता. कारण आमचो हांवें तुका आतां म्हटलें न्ही, आमचे 5% सुद्दां भुरगे कामाक ना. तुमी 80 म्हणटा, 5% सुद्दां आमचे गोंयकार ना. हें म्हाका तुमकां मिडियाच्या थ्रू मागीर दाखोवन दिल्लो आनी एक 8 दीस राव. 80% जाल्यार 80% वचूंकूच जाय. होच आमचो प्रयत्न आसतलो. आता ते पळय, हांव आतां इलेक्ट जाला. म्हाका हें पयलीं खबर नासलेलें. इलेक्ट जाल्या उपरांत हांवें सगळो डेटा कलेक्ट केला, जे आमचे गोंयकार कितले आहा, भायले कितले येता, ह्या प्रमाणे तेजी स्टडी चालू आसा. आनी येता ते 8 दिसां भितर तुमकां मिडियाक मेळटलें आमी कितले भुरग्यांक जॉबाक लायले आनी आमचे गोंयकार कितले पर्संट आहा आनी भायले कितले पर्संट आहा, हो सगळो डेटा आमी कलेक्ट करपाक लाय. कंपनीचो एक हें आसता की गोंयकारचे भुरगे आसा ते चड अशें भाव करपाक हें करनात अशें म्हणून, आनी तांचो म्हणजे तांकां फायदे खबर आसा. गोंयकार भुरग्यांक फायदे खबर आसा आनी ते ठरावीक तितल्या टायमा भितरूच आपलें काम कंप्लीट करून 8 वरां जाल्यार 8 वरां 10 वरां ओटी आसता ती करून जाल्यार ते तितलेच सुद्दां करता. पूण भायले जे लोक आसा ते हार्ड वर्कींग आसता
कोण यूज करता तशें ना तें गोंयकारूय बरे हुशार आहा आमचे गोंयकार भरपूर टॅलेंटेड आहा आनी हे भुरगे आमचे भयंकर बरें काम करूं शकता तांकां एक आमी चान्स दिवपाक जाय अशें म्हटलें म्हणून जायना अशें म्हटल्यार खंय तांकां जॉब मेळटले घेवन पयलीं पळोवंक जाय तेज्या उपरांत कळटलें Rajesh, you heard last time small scale industry president had an allegation on your punch number to their identity for taking a bribe. You have one time that the job opportunity industry should come out. Another time, the punch is taking the bribe, not giving the chance. So how you look at it? पळय म्हाका हेच्या बद्दल कितें आयडिया ना की तेणी कितें घेतलें आनी कितें घेतलें म्हाका कितेंच आयडिया ना कारण हो इशू हांवें एक तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आयकलो पूण अशें तूं कशें पळयता की जेन्ना तूं एके सायडीच्यान प्रयत्न करता लोकांक जॉब दिवपाक तेच सायडीच्यान ह्या सायडीच्यान कॉन्सुलेटान पावता जर्मन कॉन्सुलेटान तो इशू पावता थिंगासान एमपीक येता एमपीसान गव्हर्मेंटान येता आनी एके सायडीच्यान तूं बाबा लोकांक जॉब लावं जाल्यार आनी ती पंचायतीचे पंच मेंबर वयता आनी हे असले नाकालें करता पळय म्हाका एटलीस्ट त्याक फाल्यां तूं एमएलए म्हणून तुमकां हें कशें म्हणजे बिकॉज यू आर आस्किंग एवरी कंपनी टू गीव जॉब्स टू युअर लोकल्स तें असलें जालें जाल्यार त्या जॉब्स कित्याक दिताले मागीर तुमकां ना आतां हें अशें ह्यान फुडें केन्ना जावचें ना आनी तेजेर म्हाका कितें आयडियाय ना जें कितें जालां तें म्हाका तितून भितर तें आमचें डीप वचपाचें काय ना आतां हांव येयल्लो आसा त्या मतदारसंघान आतां पंचायत इलेक्शनूय आसतलें फुडें आमकां फूल तितून आमी सगळी स्टडी करता आमकां फक्त कितें लोकांक भुरग्यांक जॉब मेळपाक जाय हेज्या खातीर आमी काम करतले आनी गोंयकार भुरग्यांक आमकां जॉब जाय थँक्यू Yes. As an express, legal express, आम्ही just guide करतात. आमचा माझ्या भाषेतून एक तडफदार अशें रेकमेंड केलेले दाखवला आसा जे तो रिजल्ट दिता गेल्या फाटल्या एमएलएन हा एक कितें केलो मॅस केला म्हणून ते कितलेशे स्टेजीर येयल्ले आसा आयज पळय आमच्या एमएलए सगळे इश्यू घेवन फुडें वयता इश्यू लोकांचो इश्यू आसा आता तुम्ही म्हटलें की कोणे आज आम्ही एमएलए गायड केला की प्रत्येक पंचायतीच्या सरपंच सेक्रेटरी पंच मेंबरा कडेन मिटींग करून तेंचे म्हणणें आयकून बाबा तेंचे अशें करून आमचे गायड थोडे विचार आमचे स्टार्ट केला दुसरें आतां तो करतलो म्हणून अशी गॅरंटी आसा आयज आमी सगळे नागरीक जो ओल्ड गोवाचो म्हापशेंचो सगळे पंचायती आयज तेज्या अंडर घेवंक जाय कित्याक ताका एक विजन आसा सगळें काम करपाचें तेणें सांगलेलें आसा की आमकां ओल्ड गोवा पंचायती स्पेशल ही ओल्ड गोवा मार्केट कॉम्प्लेक्स जे पळय रगडलें काम रगडलां थंय फायर कशी पडली ना तेणें ती हातीन घेवन ग्रॅज्युएशन ऑलमोस्ट कंप्लीट करून आयज स्टेजीर पावले आसा फुडलो स्टेप तो आतां म्हणटा आर्किटेक्ट घेवन बसून फुडलो स्टेप तो करपाचें एज अ सिनियर आमी ताका गायड करता ते कशें अशें वचपाचें दुसरें की ओल्ड गोवा ट्राफीक इशू खुबशे आमचे हे जाल्ले आसा म्हणून ताणें म्हणलां की ब्युटिफिकेशन हे सगळें तेजे आमचे हांगा ते विचार ते आयडिया घेवन तो फुडें आमचो सगळें वचता तशेंच जे पळय ओल्ड गोवा सगळे हे जाता मॅस जाल्ले आसा ते जाग्यार उडोवपाक आमचे एमएलए तो सगळे इनिशिएटीव घेता आनी आमी ओल्ड गोवाच्या सगळ्या लोकांनी एक 5 वर्सां खातीर ताका सपोर्ट करूंक जाय ती पळय आतां सपोज इलेक्शनाक वचपाचें आसा आमच्या एमएलएचेर भरोसा धरून ताका तेंको दिवन आमची कामां जी पळय उरलेली आसा तेजे मार्फत घेवन आतां तुमी म्हणटले की विरोधक हितून कामांनी विरोधक आनी हितून काय आसा जे ताणें सांगलां की काम करपाची धाडस आनी हें जाय तें तेजे कडेन आसा सो आनी तें ताणें ह्या 3-4 म्हयन्यांनी दाखयल्लें आसा सो खुबशीं कामां आमी करूं शकता जे सो विशाल एकूच म्हणटा प्रश्न तुवें उलयता तेन्ना पयलें म्हटल्यार फाटल्या एमएलएन मॅस केलें म्हणून मॅस केलें फाटल्या एमएलएन सो तेणें सगळी वाट लायली आनी ताका घालचें पडटा राव रे लेट मी फिनीश जावं हांव म्हाका फिनीश जावन दी मरे हांव उलयता मरे कशें आसा पळय ते पुलीस स्टेशन येवंक जाय पुलीस स्टेशन येयलें ना फीश मार्केटाची परिस्थिती तुमी जर पळयली जाल्यार तुमी तांकां ना वॉशरूम ना एक उदकाचो थेंब आसता ना थंय कितेंच आसता म्हणून आमी आतां फर्स्ट पुलीस स्टेशन विदीन ह्या 2 म्हयन्या भितर थंय फावंडेशन घालतले आनी जाता तितले बेगीन आमी ऑलरेडी पास केलें 2 म्हयन्या भितर तुका पुलीस स्टेशन थंय फावंडेशन घालून काम स्टार्ट दिसतलें ना हांव कितें म्हणटा जाणा जेन्ना तुमी इतले बरें चिंता सगळें चिंता आनी हो म्हणटा तेन्ना फाटल्या एमएलएन मॅस केला म्हणून तेजी एमएलएचीच बायल सरपंच आसली न्हू
हांव दुसऱ्या हाजेर घालूंक ना. डेव्हलपमेंट त्या त्या विचारान वता जाल्यार ते डेव्हलपमेंट त्या जाग्यार उरतात न्ही तेच पळय. हां ओके. दुसरी गजाल म्हणजे आमी फीश मार्केट आमी कमीत कमी म्हाका दिसता आमी आतां ह्या ब्युटिफिकेशनाक लागून आमी रावले आमी ऑलरेडी प्लॅन काडला ते आमी आतां जाता तितले बेगीन त्या लोकांक उदक म्हण मागीर बाकीची कितें फॅसिलिटी आहा वॉशरूम म्हण ते तांकां आमी करून दिलो कारण ते आमचे पळय येदे अशें कितें मच्छर घालता कितें उदकाचो सेम ना ती परिस्थिती पळयत जाल्यार खूब दुख्ख दिसता म्हणून आमी जाता तितले बेगीन ते फीश मार्केट बांदलेले आनी 2 म्हयन्याच्या भितर आमी ह्या पुलीस स्टेशनाक स्टोन बसोवन तुमकां दाखयतले. लास्ट प्रश्न आसला Who is responsible for all this mess of regarding the bio? Mining project is more responsible. विशाला पयलीं तो कोण मिनिस्टर पयलीं तो मंत्री जबाबदार आहा न्हू गार्बेज भायगणीचो गार्बेज प्लांट हाडपाक तोच जबाबदार आहा तेजे शिवाय कितें येवंक शकता. आतां फाल्यां हांव आमदार आहा तितून म्हाजे शिवाय थंय कितें येवपाक हांवें विरोध केले हांव सगळे लोकांक रोडार येवपी खंय कितें जाता जी कितें लोकांक नाका न्हू तें आमी करूंक जायना. लोकांक कितें नाका असले गोंयचे सायबा कडेन असले वस्तू येवपाचे येवंक जायना ना गार्बेज प्लांट तो येयलो तेका आमी विरोध करतले. तेणीच केला न्हू तेजे शिवाय कितें जाता. पण ओळख एक प्रश्न आसलो म्हणजे जसो तुमचो काय कॉन्स्टिट्युएन्सी पावसान जे पूर येता पळय तो ह्या वर्साक येवचो ना अशें दिसता तुमी जे काम केलें. आमी ऑलरेडी तुमी गांधी सर्कला कडेन पळयला सारकें इतलें उदक जाता तो आमी आतां आमी नाला बांदून आमी रेडी आहा आमी आतां पावसाची वाट पळयता आमी क्लीन केलो ऑलरेडी तो न्हू जे 20 वर्सां जाले न्हू ते आमी ऑलरेडी केले. आतां फाल्यां पावस येयलो तुमकां कळटलें थंय कोणाकच त्रास जावचो ना जो लोक मिसाक वयता तांकां हेवी त्रास जाताले पण ह्या फाटी तसो जावचो भितरले जे आयलँड्स आसा पळय थंय सुद्दां आमी लक्ष करून आमी काम चालू केलां. थँक्यू. आणि एमएलए नासतना एक पंच नासतना कसलो एक चेअरमॅन नासतना ताणें 5 वर्सां काम केलें ती म्हणल्यार तुमकां हांव थोडक्यान सांगूंक सोदता रस्ते म्हणनाका टॉयलेट म्हणनाका भुरग्यांक शिक्षणाक पयशे म्हणनाका जावं गरिबांक अशें कोणाची अडचण आयली राजेश तेन्ना लोकांक पावलो आनी ताजें रिजल्ट कशें आसा आतां तो एमएलए जावंक आयला 2 म्हयनेच जाले तरी पळय ताणें काम स्टार्ट केलें आनी फुडलीं 5 वर्सां म्हाका दिसना आमचे मदलो कशें करीत मदल्या पॉसिबिलिटी आनी जॉय पळय उलयता न्ही तेका करूंक दाखयता इतलेंच तुमकां मिडिया थ्रू सांगूंक शकता. ओके थँक्यू. आता तुम्ही पळयला आसतलें ओल्ड गोवा कितले ट्युरिस्ट येता कित्याक ना ट्युरिस्टांक हे उदक पसून पियेतो जाल्यार चड फॅसिलिटी ना आनी हो आमचो डायरेक्टर लिडर राजेश फळदेसाय असो आसा की ताणें कितलीं जाणां ऑलरेडी कामां ओल्ड गोवान स्टार्ट केल्ली आसा ताचें बरें विजन आसा की तो ह्या फुडें ओल्ड गोवा ट्युरिस्टांक एज वेल एज लोकल लोकांक इतलें बरें